म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बात कार्यावळीत सगळ्यांक येवकार. म्हज्या जिवितांतलो सगळ्यांत याद उरपी खीण खंयचे असो विचारल्यार मागीर जायत्यो घडणुको याद जातात. पूण एक खीण आसा जो खूब खाशेलो आनी तो खीण म्हळ्यार फाटल्या वर्सा 15 नोव्हेंबराक हांव भगवान बिरसा मुंडा हांचे जयंतीक तांचे जल्म सुवातेचेर झारखंडाच्या उलिहातू गांवांत गेल्लो. हे भोंवडेचो म्हजेर व्हड परिणाम जालो. हे पवित्र भुंयेचे मातयेक कपलाक लावपाचें सौभाग्य मेळिल्लो हांव देशांतलो पयलो पंतप्रधान. ह्या खिणाक म्हाका स्वातंत्र्य संघर्शाची शक्त जाणवलीच, पूण हे धर्तरेच्या बळग्या कडेन जोडपाची संद मेळ्ळी. कशे तरेन संकल्प पुराय करपाचें धाडस देशांतल्या कोटींनी लोकांक नशीब कशें बदलूंक शकता हें म्हाका कळ्ळें. इश्टानो, भारतांत दर एका युगांत कांय आव्हानां आयलीं आनी दर एका युगांत अशेच असामान्य भारतीय जल्माक आयले, जांणी ह्या आव्हानांक फुडो केलो. आयचे मन की बात हे कार्यावळींत हांव धैर्य आनी दूरदृश्टीर आशिल्ल्या अशा दोन व्हड नायकांचो हांव भासाभास करतलों. देशान तांची 150वी जयंती मनोवपाचो निश्चय केला. सरदार पटेल हांचे 150वे जयंतीचे वर्स 31 ऑक्टोबर सावन सुरू जातले आनी हाचे उपरांत 15 नोव्हेंबर सावन भगवान बिरसा मुंडाचे 150वे जयंती वर्स सुरू जातले. ह्या दोगांय व्हड मनशांनी वेगवेगळीं आव्हानां पळयलीं, पूण दोगांयचें विजन एकच आशिल्लें: देशाचो एकवट. इश्टानो, फाटल्या वर्सांनी देशान अशाच म्हान नायक नायकांची जयंती नवे उर्जेन मनोवन नवे पिळगेक नवी प्रेरणा दिल्या. तुमकां याद आसतलीच, जेन्ना आमी महात्मा गांधीजी हांची 150वी जयंती मनयली तेन्ना खाशेलें कितें तरी घडलें. न्यूयॉर्कांतल्या टायम्स स्क्वेअरासावन आफ्रिकेंतल्या ल्हान गांवां मेरेन संवसारभरांतल्या लोकांक भारताचो सत्य आनी अहिंसेचो संदेश समजलो. ताका परतून समजून घेतलो. तो जियेलो. तरणाट्या पासून जाणट्या मेरेन, भारतीय ते विदेशी लोकां मेरेन दर एकट्याक गांधीजींची शिकवण नव्या संदर्भात समजली, नव्या जागतीक परिस्थितीत तांकां समजून घेतली. जेन्ना आमी स्वामी विवेकानंदाची 150वी जयंती मनयली तेन्ना देशांतल्या तरणाट्यांक भारताची अध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक शक्त नव्या व्याख्यांनी समजली. ह्या येवजण्यांनी आमकां कळ्ळें की आमचे व्हड मनीस भूतकाळांत शेणूंक नात, उरफाटें तांचें जिवीत आमच्या वर्तमानाक फुडाराचो मार्ग दाखयता. इश्टानो, सरकारान ह्या व्हड व्यक्तींची 150वी जयंती राष्ट्रीय पावंड्यार मनोवपाचो निर्णय घेतला, पूण फक्त तुमच्या सहभागाक लागून हे मोहिमेक जीव येतलो आनी तिका जिवी करतली. तुमकां सगळ्यांक ह्या मोहिमेंत वांटो घेवचो असो हांव उलो मारतां. लोहपुरुश सरदार पटेल हांचे कडेन संबंदीत तुमचे विचार आनी कृती #सरदार 150 हांचे कडेन वाटात आनी #बिरसा मुंडा 150 वरवीं धरती आबा बिरसा मुंडाच्यो प्रेरणा संवसारा मुखार हाडच्यो. आमी एकठांय येवन हो उत्सव भारताच्या विविधतायेंतल्या एकचाराचो उत्सव करचो. दायजाच्या माध्यमांतल्यान उदरगतीचो उत्सव करचो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, छोटा भीम टीव्हीचेर दिसपाक लागिल्लो ते दीस तुमकां याद आसतले. भुरगीं जाल्यार हे केन्नाच विसरूंक शकचे ना. छोटा भीम हे विशीं कितली उमेद आशिल्ली. आयज ढोलकपूर का ढोल भारतांतच न्हय तर हेर देशांतल्या भुरग्यांक खूब आकर्शीत करता हें आयकून तुमकां अजाप दिसतलें. तेच प्रमाण आमच्यो हेर एनिमेटेड सिरियली कृष्णा, हनुमान, मोटू पतलू हांचे चाहते पुराय संवसारभर आसात. भारतीय एनिमेशन पात्रां हांगाचे एनिमेशन सिनेमा तांचे आशय आनी सृजनशीलतेक लागून संवसारभर आवडपाक लागल्यात. स्मार्टफोन ते सिनेमा स्क्रीन, गेमिंग कन्सोल ते व्हर्च्युअल रियलिटी मेरेन सगळे कडेन एनिमेशन हाजीर आसा हें तुमी पळयलांच आसतलें. एनिमेशनाचो संवसार भारतांत नवी क्रांती करपाचे वाटेर आसा. भारतांत गेमिंग स्पेसीचो लेगीत गतीन विस्तार जाता.
भारतीय खेळ लेगीत ह्या दिसांनी पुराय संवसारात लोकप्रिय जावपाक लागल्यात. कांय म्हयन्या आदीं हांवें भारतांतल्या आघाडीच्या खेळगड्यांची भेट घेतिल्ली. तेन्ना म्हाका एक भारतीय खेळाची अद्भुत सृजनशीलता आनी दर्जो जाणून घेवपाची आनी समजून घेवपाची संद मेळिल्ली. खरेंच देशांत सृजनशील उर्जेची ल्हार चालू आसा. एनिमेशनाच्या संवसारांत मेड इन इंडिया आनी मेड बाय इंडियन ही नांवां प्रचलीत आसा. आयज भारतीय प्रतिभा विदेशी निर्मितीचो म्हत्वाचो भाग जावपाक लागला हें आयकून तुमकां खोशी जातली. सध्याचे स्पायडरमॅन आसूं वा ट्रान्सफॉर्मर ह्या दोनूय सिनेमांतल्या हरिनारायण राजीवाच्या योगदानाची लोकांनी खूब तोखणाय केल्या. भारताचे एनिमेशन स्टुडिओ डिझनी आनी वॉर्नर ब्रदर्स ह्या संवसारांतल्या नामनेच्या प्रोडक्शन कंपनी वांगडा काम करतात. इश्टानो, आयज आमचे तरणाटे मूळ भारतीय सामग्री तयार करतात जी आमची संस्कृतायेचें प्रतिबिंब आसा. तिका संवसारभर पळोवपाक लागल्यात. एनिमेशन क्षेत्रांत आयज एक उद्देगाचें रूप घेतलां जें हेर उद्देगांक बळगें दिता. देखीक VR पर्यटन ह्या दिसांनी खूब फामाद जावपाक लागला. आभासी भोंवडेंतल्यान अजंठा लेणी पळोवपाक मेळटा, कोणार्क देवळाच्या कॉरिडॉरांतल्यान पासय मारपाक शकता वा वाराणसीच्या घाटाचो आस्वाद घेवंक शकतात. हे सगळे VR एनिमेशन भारताच्या निर्मात्यांनी तयार केल्यात. VR वरवीं ह्यो सुवाती पळयल्या उपरांत जायत्या जाणांक वास्तवांत ह्या पर्यटन थळांक भेट दिवपाची इत्सा जाताच. म्हळ्यार पर्यटन थळाची आभासी भोंवडी लोकांच्या मनांत जिज्ञासा निर्माण करपाचें माध्यम जाला. आयज ह्या क्षेत्रांत एनिमेटर तशेंच कथाकार, लेखक, व्हॉयस ओव्हर तज्ञ, संगीतकार, गेम डेव्हलपर, VR आनी AR तज्ञ हांची मागणी सतत वाडत आसा. हे खातीर हांव भारतांतल्या तरणाट्यांक सांगपाक सोदतां, तुमची सृजनशीलताय वाडोवपाची. कोण जाणा संवसारांतले फुडले सुपरहिट एनिमेशन तुमच्या कंप्युटरांतल्यान भायर सरूं येता. फुडलो व्हायरल खेळ तुमची निर्मिती आसूं येता. शिक्षणीक एनिमेशनांतल्या तुमच्या नवनिर्माणाक लागून व्हड येस मेळूंक शकता. संवसारीक एनिमेशन दीस ह्या 28 ऑक्टोबराक म्हळ्यार फाल्यां मनयतले. येयात, भारताक जागतीक एनिमेशन पावर हावस करपाचो आमी संकल्प करुया. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, स्वामी विवेकानंद हांणी एक फावट यशस्वीपणान मंत्र दिल्लो. ताचो मंत्र आशिल्लो, एक कल्पना घेयात, ते कल्पनेक तुमचें जिवीत करात, ताचेर विचार करात, तिचें सपन पळयात, ती जियेवंक सुरवात करात. आयज आत्मनिर्भर भारत मोहिमेचें येस ह्याच मंत्रांत चलता. ही मोहीम आमच्या सामुहीक चैतन्याचो एक भाग जाला. सतत दर एका पावंड्यार आमची प्रेरणा जाल्या. आत्मनिर्भरता हे फक्त आमचें धोरण न्हय, तें आमची आवड जाल्या. खूब वर्सां जावंक नात, फक्त 10 वर्सां आदींची गजाल. तेन्ना जर कोणूय संगीत जावं जटील तंत्रगिन्यान भारताक विकसीत करपाक जाय जाल्यार कांय लोकांक विस्वास जायनाशिल्लो. जाल्यार जायते जाण फकाणां करताले. पूण आयज तेच लोक देशाचें यश पळोवन अजापीत जाता. भारत आत्मनिर्भर जावपाक लागला. दर एका क्षेत्रांत अजापाच करता. तुमी विचार करात, एका काळार मोबायल फोन आयात करपी भारत आयज संवसारांतलो दुसरो व्हडलो निर्मातो जाला. एका काळार संवसारांत संरक्षण उपकरणाचो सगळ्यांत व्हडलो खरेदीदार आशिल्लो भारत आयज 85 देशांनी तांची निर्गत करता. अंतराळ तंत्रगिन्यानांत आयज भारत हो चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर पावपी पयलो देश जाला. आनी एक गजाल म्हाका चड आवडटा ती म्हळ्यार ही आत्मनिर्भरतायेची मोहीम आतां फक्त सरकारी मोहीम न्हय, आतां आत्मनिर्भर भारत मोहीम एक सामुहीक मोहीम जावंक लागल्या. दर एका मळार येस मेळोवपाक लागल्यात. देखीक ह्या म्हयन्यांत आमी लडाखांतल्या हानले शारांत आशियांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या इमेजींग टॅलिस्कोप MSE चें उक्तावण केलां. 4300 मीटर उंचायेचेर ती बसयल्या. ताचें खाशेलेपण म्हळ्यार हो मेड इन इंडिया आसा. कल्पना करात, जंय -30° इतलें ही शीं पडटा, जंय ऑक्सिजनाचो लेगीत उणाव आसता, थंय आमच्या शास्त्रज्ञांनी आनी थळाव्या उद्देगांनी हें करून दाखयलां.
जे आशियांतल्या हेर खंयच्याय देशांत करूंक ना. हानलेचो टेलिस्कोप जरी पयसुल्ल्या संवसारा कडेन पळयता, पूण हो आमकां आनी एक गजाल दाखयता, आनी ती म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारताची शक्त. इश्टानो, तुमी एक काम करचें अशें म्हाका दिसता. आत्मनिर्भर जावपी भारताच्यो चडांत चड देखी अशे तरेन यत्न शेअर करात. तुमच्या शेजाराचे खंयचे नवेपण दिसले, खंयच्या थळाव्या स्टार्टअपान तुमकां सगळ्यांत चड प्रभावीत केलो, ही म्हायती सोशल मिडियाचेर #आत्मनिर्भर इनोव्हेशन हे वरवीं बरोवची आनी आत्मनिर्भर भारताचो उत्सव मनयात. ह्या सणाच्या मोसमात आमी सगळ्यांनी आत्मनिर्भर भारताची ही मोहीम आनिकूय घटमूट करुया. वोकल फॉर लोकल ह्या मंत्रान आमी आमची खरेदी करतात. हो नवो भारत जंय अशक्य फक्त एक आव्हान आसा, जंय मेक इन इंडिया आतां मेक फॉर द वर्ल्ड जाला. जंय दरेक नागरीक एक नवनिर्माण करपी आसा. जंय दरेक आव्हान एक संद जाल्या. आमच्या भारताक फक्त आत्मनिर्भर करपाचो ना, जाल्यार आमच्या देशाक नवनिर्माणाचे संवसारीक शक्ती केंद्र म्हणून घटमूट लेगीत करपाक जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमकां एक ऑडियो आयकुपाक दिता. हेलो सर नमस्ते सर। नमस्ते सर बोलिए सर। देखिए, जो आपने FIR नंबर मुझे सेंड किया है, इस नंबर के खिलाफ 17 कंप्लेंट्स हमारे पास। आप ये नंबर यूज कर रहे हैं? मैंने नहीं यूज करता हूँ सर। अभी कहाँ से बात कर रहे हो? सर कर्नाटका सर, वो घर में हूँ सर। ओके, इसके लिए आप अपनी स्टेट में रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए, फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, यस सर। अभी मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूँ, ये आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है। आप अपनी स्टेट में रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए। ओके, यस सर, यस सर, यस सर। अभी मुझे बताइएगा मैं किसके साथ बात कर रहा हूँ। अपना आधार कार्ड मुझे शो कीजिएगा वेरीफाई करने के लिए, बताइएगा। सर मेरे पास अभी नहीं है सर आधार कार्ड सर, प्लीज सर। फोन आपके फोन में है? नहीं सर। फोन में आधार कार्ड की पिक्चर नहीं है आपके पास? नहीं है सर। नंबर याद है आपको? सर नहीं है सर, नंबर भी याद नहीं है सर। हमने सिर्फ वेरीफाई करना है। ओके, वेरीफाई करने के लिए नहीं सर। आप डरिए ना, डरिए ना। अगर आपने कुछ नहीं किया तो आप डरिए ना। हाँ सर, हाँ सर। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो मुझे दिखा दीजिए वेरीफाई करने। नहीं सर, नहीं सर, मैं गांव को आया था सर, घर में है सर। ओके, कमिंग। जय हिंद। इस व्यक्ति के वन साइड वीडियो का रिकॉर्ड करो एज पर द प्रोटोकॉल। ओके, हो ऑडियो फक्त म्हायती खातीर न्हय, हो मनरिजवणेचो ऑडियो न्हय, हो ऑडियो एक व्हड हुस्को घेवन आयला. तुमी आतांच आयकल्ली भासाभास डिजिटल अटक करपाच्या फसवणुके विशीं आसा. ही भासाभास एक बळी पडिल्ल्या आनी फटोवपी मनशां मदीं जाल्या. डिजिटल अटक फसवणुकेंत फोन करपी केन्ना पुलीस, केन्ना CBI, केन्ना नार्कोटिक्स, केन्ना RBI अशी वेगवेगळी लेबलां लायतात आनी बनावट अधिकारी जावन उलयतात. आनी ते व्हड आत्मविश्वासान उलयता. मन की बात हे कार्यावळींत जायत्या आयकुप्यांनी म्हाका सांगले, हाचेर नक्कीच चर्चा जावपाक जाय. चलात, हांव सांगता ही फसवणूक करपी टोळी कशी काम करता ते. हो धोक्याचो खेळ कितें हें तुमकां समजून घेवप खूब म्हत्वाचें. हेरांक समजावप तितलेंच गरजेचें. पयली खेळी तुमची वैयक्तीक म्हायती ती सगळी एकठांय करून दवरात. तुमी फाटल्या म्हयन्यांत गोंया गेल्ले? हय न्हय? तुमची धूव दिल्लींत शिकता? हय न्हय? ती तुमचे विशीं इतली म्हायती एकठांय करता की तुमी स्तब्ध जातले. दुसरी खेळी भयाचें वातावरण तयार करप. वर्दी, सरकारी कार्यालयाचे सेटअप, कायदेशीर विभाग ते तुमकां इतले भियेवतले की फोनाचेर उलयतना विचार लेगीत करपाक मेळचो ना. आनी मागीर कृती करात. हे 3 पावणे तुमचे डिजिटल सुरक्षा रक्षक जातले. इश्टानो, हांव परतून सांगता, कायद्यांत डिजिटल अटक सारकी वेवस्था ना. फक्त फसवणूक, टोपी घालप, शेंडी लावपी तवनासांची टोळी आसा आनी हे करपी लोक समाजाचे दुस्मान आसात. डिजिटल अटकेच्या नांवान चलपी फसवणूक हाताळपा खातीर सगळ्यो तपास एजन्सी राज्य सरकारा वांगडा मेळून काम करतात. ह्या एजन्सी मदीं समन्वय निर्माण करपा खातीर राष्ट्रीय सायबर समन्वय केंद्र स्थापन केलां. अशे तरेचे फसवणूक करपाचे हजारांनी व्हिडिओ कॉलिंग ID एजन्सी कडल्यान ब्लॉक केल्यात.
तशेंच लाखांनी सीम कार्डां, मोबायल फोन आनी बँक खातीं ब्लॉक केल्यात. एजन्सी आपलें काम करतात, पूण डिजिटल अडकेच्या नांवान घोटाळे जावचे न्हय म्हूण खूब गरजेची आसा. दर एकल्याची जागृताय, दर एका नागरिकाची जागृताय हे तरेचे सायबर फसवणुकेक बळी पडटात आनी तांणी चडांत चड लोकांक हे विशीं सांगपाक जाय. जागृताय करपा खातीर तुमी #SafeDigitalIndia हाचोय वापर करूंक शकतात. तशेंच शाळा आनी महाविद्यालयांक सायबर घोटाळ्या आड जावपी मोहिमेंत विद्यार्थ्यांचो आस्पाव करचो अशें हांव सांगतां. समाजांतल्या सगळ्याच यत्नांची आमी ह्या आव्हानांक फुडो करपाक शकतात. म्हजे मोगाळ देशवासियांनो, आमचे खुबशे शालेय विद्यार्थ्यांक सुलेखनाची खूब आवड आसा. हाचे वरवीं आमचे हात बरप निवळ, सोबीत आनी आकर्शक दिसता. आयज जम्मू काश्मीरांत थळावी संस्कृताय लोकप्रिय करपा खातीर ताचो उपेग करतात. हांगासर अनंतनागच्या फिरदौसा बशीरजीन फिशालकाय मेळयल्या. हाचे वरवीं ते थळाव्या संस्कृतायेची जायतीं तासां मुखार हाडटात. फिरदौसाजींच्या सुलेखन थळाव्या लोकांक, चड करून तरणाट्यांक आकर्शीत केल्यात. उधमपूरचे गोरीनाथजी असोच यत्न करतात. एका शेंकड्या परसूय पोरणे सारंगींतल्यान ते डोगरा संस्कृताय आनी दायजाचे वेगवेगळे प्रकार सांबाळपाचो वावर करतात. सारंगीच्या सुरा वांगडाच ते आपल्या संस्कृताये कडेन संबंदीत आशिल्ल्यो पुर्विल्ल्यो कथा आनी इतिहासीक घडणुको मनोरंजक रितीन सांगतात. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी संस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर मुखार आयिल्ले अशे जायते असामान्य लोक तुमकां मेळटले. वैकुंठम सुमार 50 वर्सां सावन चेरियल लोककला लोकप्रिय करपाच्या वावरांत गुल्ल जाल्यात. तेलंगणा कडेन संबंदीत ही कला मुखार व्हरपाचे ताणें केल्लो यत्न अजापीत करपी आसा. चेरियाल चित्रां तयार करपाची प्रक्रिया खूबच विलक्षण आसा. तातूंत कागदाच्या लोळीच्या रुपांत कथा मुखार हाडटात. हातूंत आमच्या इतिहासाची आनी पुराणीक कथांची पुराय झलक मेळटा. छत्तीसगडांतल्या नारायणपूरचे बुटलूराम मथराजी अबू झमाडिया जमातीची लोककला तिगोवन दवरपाक वावुरता. फाटल्या 4 दशकां सावन ते हे मोहिमेंत लागल्या. तशेंच बेटी बचाओ, बेटी पढाओ आनी निवळ भारत ह्या मोहिमांनी लोकांक जोडपाक ताची कला खूबच प्रभावी जाल्या. इश्टानो, आतांच आमी उलयताले काश्मीराच्या सैमा सावन छत्तीसगडाच्या रानांनी कशी आमची कला आनी संस्कृताय नवे रंग पातळपाक लागल्या. पूण ही गजाल हांगाच सोंपना. आमच्या ह्या कलेचो परमळ पयस पयस पातळ आसा. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या देशांतले लोक भारतीय कला आनी संस्कृतायेचेर मंत्रमुग्ध जावपाक लागल्यात. जेन्ना हांव उधमपुरांतले गाजपी सारंगी विशीं सांगतालो तेन्ना म्हाका उगडास जालो. कशी हजारांनी मैलाचेर रशियन याकुत्स्क शारांत भारतीय कलेचो गोड सूर कसो घुमता. कल्पना करात, गिमाचो एखादो दीस, उण्यांत उणें 65 तापमान, भोंवतणी बर्फाची धवी चादर आनी एका थिएटरांत प्रेक्षक मंत्रमुग्ध जावन पळयतात. कालिदासाचे अभिज्ञान शाकुंतलम संवसारांतले सगळ्यांत थंड शार याकुत्स्क शारांत भारतीय साहित्याची उश्णताय कितली आसा हाची कल्पना करूं येता. ही कल्पना न्हय तर एक सत्य जें आमकां सगळ्यांक अभिमान आनी खोशयेन भरता. इश्टानो, कांय सप्तकां आदीं हांवूय लाओसाक गेल्लो. नवरात्रेचो काळ आशिल्लो आनी थंय हांवें एक अजाप पळयलें. थळावे कलाकार फलक फलम लाओसाचें रामायण सादर करताले. ताच्या दोळ्यांत तीच भक्ती, आवाजांत तेंच समर्पण जें आमकां रामायणा विशीं मनात आसा. तेच प्रमाण कुवेतांत श्री अब्दुल्ला अल बरून हांणी रामायण आनी महाभारत हाचो अरबी भाशेंत अणकार केला. हो वावर फक्त अणकार न्हय तर 2 व्हड संस्कृताये मदलो पूल आसा. ताच्या यत्नाक लागून अरब जगात भारतीय साहित्याची नवी समजूत वाडत आसा. पेरुक्तालायन आनी एक उर्बा दिवपी देख आसा. एर्लिंडा गार्सिया थंयच्या तरणाट्यांक भारतनाट्यम शिकयता
आनी मारिया वाल्देज ओडिसी नाचाचें प्रशिक्षण दिता. ह्या कलांच्या प्रभावाक लागून भारतीय शास्त्रीय नाच दक्षिण अमेरिकेंतल्या जायत्या देशांनी धुमाकूळ घालता. इश्टानो, विदेशी जमिनीर भारताच्यो ह्यो देखी भारतीय संस्कृतायेची शक्त कितली अद्भुत आसा हें दाखयता. त्यो संवसाराक सतत आपले वटेन आकर्शीत करता. जंय जंय कला आसा थंय थंय भारत आसा आनी जंय जंय संस्कृती आसा थंय थंय भारत आसा. आयज संवसारभरांतले लोक भारताक समजुपाक सोदतात, भारतांतल्या लोकांक वळखुपाक सोदतात आनी हे खातीर तुमकां सगळ्यांक एक विनवणी आसा. तुमचे भोंवतणी अशे सांस्कृतीक उपक्रम #कल्चरल ब्रिजीस हाचे कडेन शॅर करात. मन की बात ह्या कार्यावळींत आमी अशाच देखींचेर ह्या मुखारूय चर्चा करतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांतल्या व्हड भागांत शिंयाचो मोसम सुरू जाला, पूण फिटनेसाची आवड, फिट इंडियाची भावना हाका खंयच्याय हवामानांत फरक पडना. जाका तंदुरुस्त रावपाची संवय आसता तो थंडी, गरमी वा पावस हांकां कांयच पळयना. भारतांतले लोक आतां फिटनेसा विशीं चड जागृत जावपाक लागल्यात हाची म्हाका खोस आसा. तुमच्या भोंवतणच्या बागांनी लोकांचो आंकडो वाडत आसा हें तुमकां दिसलाच आसतलें. बागेंत पांयस मारपी जाणटे, तरणाटे आनी योग करपी परिवार पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. म्हाका याद आसा, योग दिसा श्रीनगरांत आसतना पावस पडलो, तरी कितलेशेच लोक योग खातीर जमिल्ले. आतांच कांय दिसां आदीं श्रीनगरांत जाल्ले मॅरेथॉन सर्तींत फीट रावपाची तीच उमेद म्हाका दिसली. फीट इंडियाची भावना आतां भौशीक चळवळ जावपाक लागल्या. इश्टानो, आमच्या शाळांनी आतां भुरग्यांच्या फिटनेसाचेर चड लक्ष दिता हें पळोवन म्हाका खोस जाता. फीट इंडिया शाळा तास हो एक आगळोच उपक्रम. शाळा आपलो पयलो वर्ग वेगवेगळ्या फिटनेस कार्यावळी खातीर वापरतात. जायत्या शाळांनी एका दिसा भुरग्यांक योग करपाक लायतात. केन्नाय एक दीस एरोबिक्स सत्र आसतात, जाल्यार एक दीस खेळा कुशळटायेचेर काम करतात. एखाद्या दिसा खो खो आनी कबड्डी सारके पारंपारीक खेळ खेळयतात आनी ताचो परिणामूय खूब अद्भुत आसता. हाजेरी सुदारता, भुरग्यांची एकाग्रता वाडटा आनी भुरग्यांकूय मजा येता. इश्टानो, ही निरोगीपणाची उर्जा हांव सगळे कडेन पळयतां. मन की बात ह्या कार्यावळीच्या जायत्या आयकुप्यांनी आपले अणभव म्हाका धाडल्यात. कांय लोक खूब मनोरंजक प्रयोग करतात. देखीक कुटुंब फिटनेस वर्ग म्हळ्यार एक कुटुंब दर सप्तकाच्या शेवटाक 1 वर कुटुंब फिटनेस कार्यावळी खातीर दिता. आनी एक देख म्हळ्यार देशी खेळ पुनर्जीवन, इंडिजिनियस गेम्स रिवायवल म्हळ्यार कांय कुटुंबां आपल्या भुरग्यांक पारंपारीक खेळ शिकयतात आनी खेळयतात. तशेंच तुमचो फिटनेस रुटीन अणभव सोशल मिडियाचेर #फिटइंडिया ह्या नांवान शॅर करात. हांव देशांतल्या लोकांक एक गरजेची माहिती दिवंक सोदतां. हे खेपे दिवाळेचो उत्सव सरदार पटेल हांची जयंती म्हळ्यार 31 ऑक्टोबराक आसा आनी दर वर्सा 31 ऑक्टोबराक राष्ट्रीय एकचार दिसा रन फॉर युनिटी घडोवन हाडटात. हे खेपे दिवाळेक लागून रन फॉर युनिटी 29 ऑक्टोबराक म्हळ्यार मंगळारा आयोजीत करतले आनी हातूंत चडांत चड प्रमाणांत वांटो घेवपाची विनवणी करता. राष्ट्रीय एकचाराच्या मंत्रा वांगडाच फिटनेसाचो मंत्र सगळे कडेन पातळायात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात ह्या कार्यावळींत हे खेपे इतलेंच. तुमी तुमचो प्रतिसाद धाडीत रावात. हो उत्सवाचो काळ. धनतेरस, दिवाळी, छठ पुजा, गुरू नानक जयंती आनी सगळ्या उत्सवा खातीर मन की बात आयकुप्यांक शुभेच्छा. तुमी पुराय उमेदीन उत्सव मनयात. वोकल फॉर लोकल हो मंत्र याद दवरात. थळाव्या दुकानदारा कडल्यानूच विकतो घेतिल्लो म्हाल उत्सवा वेळार तुमच्या घरांत मुजरत येवचो. परतून एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवपी उत्सवा खातीर खूब खूब परबी. सगळ्यांचे देव बरें करूं.